खापीचे हुमण आनी बुराटे फ्राय ही रेसिपी तुमकां दाखयता। खापी आनी बुराटे घेतल्या ते उजरोवन घेवपाक जाय। हुमणान कितक्यो खापी घालतल्यो तांकांच मीठ लावन घेवपाक जाय। आतां तेजी मिरसांग काडटा। 1 कप सोय घेतल्या, 20 मिरसांग्यो, 2 चमचे कोनफिऱ्यो, अर्दो चमचो हळदीचो पावडर, 1 कांदो आनी 1 चमचो आमटाण हे सगळें मिक्सरान घालूंक जाय आनी बारीक वांटून घेवपाक जाय। उदक लागता तशें घालून वांटून घेवपाक जाय। आपल्याक कशें दाट पातळ जाय त्या प्रमाणे उदक घालून मागीर तें गुळोवन घेवपाक जाय। चवी पुरतें मीठ घालता। 2 हरव्यो मिरसांग्यो उबे चिरून घालपाक जाय। खापा आतां 2-4 खेपो धुवन घेवपाक जाय। हुमणाक खतखतयलो काय ना खापा सोडपाक जाय। खापा घातली काय ना रोखडी शिजता ती 1-2-3 मिनटांनी। मागीर गॅस बंद करपाक जाय। बुराटे उजरोवन घेतल्या, तांकां आतां मीठ लावन घेता। मीठ लावन अर्दे वर दवरलेले, आतां ते 2-4 खेपो धुवन घेवपाक जाय। चवी पुरतें मीठ, मिरची पावडर 1 चमचो, हळद पावडर अर्दो चमचो, आमटाणीचें उदक 1 चमचो, सगळो तो मसालो आतां त्या बुराट्यांक लावन घेता। बुराट्यांक आतां ते रवो लावन घेता। बुराटे खोबरेल तेलान भाजून घेवपाक जाय, त्या खातीर खोबरेल तेल आतां कायलीर घालता। बुराटे घालतकूच 5-6 मिनटांनी परतून घेवंक जाय, पूण मदले आसा ते पयलीं परतूंक जाय। अशें ते दोनूय सायडींनी बरें चरचरीत भाजून घेवंक जाय, पूण मदले आसा ते पयलीं काडपाक जाय आनी मागीर सायडीक आसा ते मदीं हाडून दवरपाक जाय। जाली ती फीश थाली रेडी। तुमकां तर हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।